सर काल जो कॉन्ट्रॅक्टर असलो त्यांनी म्हटलेले की PWDच्या जाग्यार जगलो रोड टार व्हरून उडयता, पण जेन्ना आमकां कळ्ळें की जी प्रॉपर्टी जी आसा ही प्रायवेट प्रॉपर्टी, तर हेजेर कितें उलोवंक सोदता तुमी? प्रायवेट प्रॉपर्टी जाली किंवा कोणाची प्रॉपर्टी जाली, आणि तशें जर पळोवपाक गेल्यार जे आयज प्रॉपर्टीन आमी पळयल्या तो वॉटर बॉडी कसो दिसता, आणि तेज्या तो कोण येयल्लो पळय थंय तेज्या म्हणण्या प्रमाणे तो ओपन स्पेस. आता ओपन स्पेसान टार फील करपाक कोणे लायला तुमकां? कोणे परमिशनां दिला तुमकां ही? काय तुम्ही मनमानी करता? ओल्ड गोवा हो आमचो ब्रीज, आणि आमकां दिसलें कालच्या स्पॉटार बी हो उडयतलो काय म्हणून, पूण हो कंटिन्यू करता ओल्ड गोवाच्यान खोर्ले वचपाच्या रस्त्यार. आता आमी पळोवया हो वयता खंय पळय, हे पांडुरंग मडकयकराचें घर, फुडें चर्च आमची. आता वी वॉन्ट टू सी वेर दिस ट्रक इज गोईंग. आमी आतां बाणस्तारी ब्रिजार पावले. हो ट्रक बाणस्तारी ब्रिज क्रॉस करता आता. म्हणजे आता एक्झॅक्ट आमकांय खबर ना आता हे व्हरता खंय तो. सो तेच्या फाटल्यान परतूय या आमी एका पंचेच्यान फॉलो करता आता. तरी धांवता तो घेऊन आपली बोट ती.
येवपाचें दिसता? शेतकरी भागात येवपाक की जे कला अकादमी कडेन जे रोड नवो करपाचो चालू आसा करपोवपाचो काम चालू आसा. म्हणजे तें वेस्ट काडपाक आनी तो व्हरून खंय तरी भायर जाय थंय घालपाचो अशा पद्दतीचें प्रकरण चालू आसा. हें आमकां सकाळींच आमच्या दोतोर बाबा हेंच्यांनी मिडियाच्या थ्रू दाखोवन दिलेलें आनी तें आमी वैयक्तीक सारकें पळयलेली गजाल की तेंच्यांनी व्हरून तो मिडियाच्या थ्रू सगळें जे खंय व्हरून वेस्ट व्हरून तेंच्यांनी वतयल्या जी बेकायदेशीर जाग्यार हें पूर्णपणे दिसान आयिल्लें आसता. तेज्या उपरांत जे वेस्टेज जी परत पणजेच्यान सांखळे मार्गान ती मांडवी पणजे मांडवी पुला कडल्यान ते सांखळे पर्यंत सांखळेन ही आमच्या पूर्ण 70तल्यानूच ते होंडाच्यान एक क्रशराचेर व्हरून तो रकयलो गेलो. हो सरकार कशा पद्दतीन ट्रीट करता प्रत्येक जाग्यार हें दिसून आयिल्लें आसा. म्हणजे आमकां अशें दिसता की खंय ना खंय हेंची मोठी गडबड घोटाळा घोटाळा आसा जो दिश्टी पडलेलो आसा. दोतोरान ज्या पद्दतीन तें दाखयलें तें खरोखरच गजाल खरी आसा. तांकां सोळो की पोळो करून सोडलें ह्या दोतोरान. कारण बेकायदेशीररित्या जी वाहतूक घडलेली आसा ती पूर्णपणे गोंया खातीर दाखोवन दिलेली आसा. गोंयांत आयज खंय ना खंय एक गेलो आवाज येवचो नासलो म्हणून मदीं इंटरप्शन घेतलें. तर अशा पद्दतीन दाखोवन दिलेलें आसा की सरकार प्रत्येक टेंडरिंगाचेर कशें कर्तृत्व वायट करता हें दिश्टी पडलेलें आसा. लोकांचो टॅक्स पेयरांचो पयसो कसो बर्बाद करता हेंय दाखयलेलें आसा. बाकीच्यो गोश्टी हांव मुखार दोतोरा कडल्यान आयकपाक सोदता. ही दोतोरान जी पणजेच्यान तेच्या वांगडा सर्कस करपाक कशा पद्दतीन जिवाक त्रास घेतलो तो. पण कितें आसा सकाळीं आमी पळयलें आमी कालच्यान पळयता ह्यो भानगडी ज्यो आयज घडटा आनी अशें आतां आयकूंक येयलें थंयसर आमी हो तेंचो जो हें आसा तो एक्सपोज केल्या उपरांत तेंच्यांनी आमी 70 खंय तरी रानान एक हांगा फुडें क्रशर आसा ह्या क्रशराचेर तेंच्यांनी हाडलें. म्हाका एक गजाल कळना गव्हर्मेंटाचो जो PWD आसा तेजो एक डंप यार्ड आसपाक जाय. करेक्ट. आनी हो जो रस्त्याचो टार आसा पळय हो थंय डंप करपाक जाय. आनी हांवें सकाळीं उलयलेलें आतां हांव परतूय उलयतां. आनी जितके कडेन रस्त्यांक होणके बिणके पडल्यात तो टार व्हरोन थंय होणक्यांनी भरपाक जाय आनी जे पोर्ट होल्स आसा ते क्लियर करून लोकांचें आयुश्य सेक्युअर करपाक जाय. क्रशरार व्हरोन खाली करपाचें म्हाका कॉन्सेप्ट कळोंक ना. सो पणजेच्यान आतां फ्रॉम मांडवी ब्रीज टू 70 हो एक क्रशर आतां गांवान भितर नेटवर्कूय हांगा बरोबर ना. थंयसर ताका येवपाची गरज कितें पडली हांकां हो एक मोठो प्रश्न आसा. आनी आमी वारंवार बारीक बारीक क्लिपींग आसा खंयच्यान खंय पावले हेजी आनी खंयच्यान फुडें खंय वयता हेजी. आयज हें जें कितें चलना पळय हें खऱ्यांनीच खंयच्या दिशेन वयता तें कळना. पर मेळ्ळें आमकां म्हायतीनुसार सुत्रा कडल्यान की थंय खंय ती व्हरोन हांगासरली व्हरोन थंय घालता मटेरियल आनी तो वेस्टेज खंय तार तो हाडटा आनी खंय क्रशर म्हणजे हें सेकंड आमकां तुमी केल्या उपरांत कळ्ळें की बाबा थंय वचपाक जायना. थंय वचपाक सकाळीं तूं तुवें नाका त्या जाग्यार व्हरोन तुवें वतलो. म्हणजे आतां अशें आयकोंक आयलें की हांगच्यान जो वयता हो जो माल वयता तो खाली करून तो जो वेस्टेज आहा तो हितून परत भरता प्लांटा कडेन येवपाचो. म्हणजे अशें तांकां कितें परमीट केल्लेलें आसा काय ना परमीट अशें परमीट आसात ना जाल्यार आसा जाल्यार गव्हर्मेंटान तें टेबल करचें आनी लोकांच्या पयशांचो हिशोब दिवचो. कन्सर्न मिनिस्टराची ही सामकी गरजेची गजाल आसा. लोकांच्या पयशांचो खंय तरी वेस्ट करचो न्ही टॅक्स पेयरांचो मनी. आयजूय लोक रडटा स्वताच्या आयुश्याक 2 टायमार कशें मेळटलें का म्हणून त्या लोकांच्या पयशांची खंय तरी विनाश करचो न्ही. आमी पणजेच्यान ओल्ड गोवा आमी जाल्यार ओल्ड गोवा घालता काय म्हणून पण पयला ओल्ड गोवा ना हो हांगा ह्या जंगलान घेवन येयलो. आमी ह्या जंगलानूच पावले. हय बरोबर कित्याक आमचे पयशे न्ही बाबा खंय पयशे न्हू आमचेच न्हू पब्लिकेचे आमच्या गोंयकारांचे पयशे ते. करेक्ट. आतां गोंयकारांच्या पयशांचो कन्सर्न आमकां आसपाकूच जाय. कारण गोंयकार म्हणटकूच फक्त आमी तोंडांनीच उलोवपाक जायना आमी तेंच्या प्रत्येक गजालीचो कन्सर्न दवरपाक जाय. जे दिसा आमी ह्या प्रत्येक गजालीचो कन्सर्न दवरतले
ते दिसा आमी म्हणटले की आमी गोंयकारां वांगडा आसा आणि आयच्या युथाक लक्ष दिवपाची गरज आसा. येस जेणेकरून हे सगळे युथान हेजेर- कितें आहा पळय, हय. युथाचे एक्चुअली युथान भायर सरोंक सरपाक जाय. हे असले एक्सपोज आसा हे युथान करपाक जाय. खरें युथान फुडें सरपाक जाय. मशाली पेटोवपाक जाय. जाय. मशाली जे दिसा पेट्टल्यो पळय ते दिसा हें सगळें बंद जातलें हांव परत परत म्हणिता. बरोबर. पूण ह्यो मशाली पेटना कित्याक होय बी एक प्रश्न. सर आता PWDचो ऑन गव्हर्मेंट ड्युटी ट्रक टारान भरलेलो आयज एका क्रशान 70 भागान पावला आनी तुमकां दिसता हो एक स्कॅम आसा कसो? पळय कितें आसा तो हांवें आत्तां म्हटलें न्ही, तो जो टार जर म्हटलें पळय क्लियर कट उलयता नाजाल्यार संदीप एकदां कला एकाडेमीच्या फुडल्यान वचोन पळय, अरे बऱ्यांतलो बरो रस्तो फोडला हो कळ्ळें, बऱ्यांतलो बरो रस्तो फोडून थंय तो स्क्रॅप केला. आतां जसो तो मनीस उलयतालो पळय स्क्रॅप, इट्स नॉट अ स्क्रॅप. हजारांनी करोडांनी पयशे मोडून केलेलो रोड तो. यू कॅनॉट जस्ट कॉल इट स्क्रॅप. No, पण तो आता एक गजाल आसा, तो केलो केन्ना आनी करून कितली वरच जावंक ना, इफीच्या पयलीं गेल्लो. वरच जायनासतना जर अशें तुमी जर स्वताचो धंदो चलपा खातीर जर हो मिनिस्टर असो अथवा हो तेजो कॉन्ट्रॅक्टर असो अथवा तेजी मशिनरीज असो हो स्वताचो बिझनस करता काय, हो प्रश्न निर्माण जाता. म्हणजे स्वताचो धंदो चलपा खातीर स्वता कडेन परमिशन काडपाक डायरेक्टली हेजे कडेन पावर आसा काय, म्हणून हो स्वताहून आपलो धंदो मोठ्या प्रमाणात चलोवपाक आसा ते बीन पाड घालून नव्यान खंय तरी नवें आपले खंय तरी वर येवपाक जाय, पयसो जोडपाक मेळपाक जाय, अशा पद्दतीचो धंदो चलयला हेणें असो दिसती पडटा हांगासर. सर जी वस्तू रिसायकल जावंक शकताली ती आयच्या तारखेन हांगा क्रशान पावली. सरकार खंय तरी बुडलो असो दिसना? कितें आहा मरे पळय, सरकार बुडलो काय सरकाराक पेंवपाक येता काय तो तेणी तो ट्यूब घातला आमकां खबर ना. पण आमचें म्हणणें आसा गोंयकारांच्या कश्टाचे पयशे जे टॅक्साचे पयशे आहा ते अशे बुडोवचे न्हू. रिसायकलिंग अरेंजमेंट दाखोवपाक जाय. रिसायकलिंग आयकाय रिसायकलिंग पळय आमच्या कडेन खुबश्यो टॅक्नॉलॉजीज आसा, Correct. आमच्या कडेन खुबशे ऑप्शन्स आसा. आसा, बट आमी ही ऑप्शनां घेयना, घेना. आमी तो स्क्रॅप करता. स्क्रॅप कर. आतां म्हाका सांग, एक वर्सूय जावंक ना, बरो रोड तोडपाची तुका गरज कितें आशिल्ली? बरोबर. ओके, तोडलो तो तोडलो, व्हरोन लोकांच्या प्रॉपर्टीन घालून थंयसर हय. फील केलें आनी एक व्हडलो प्रोजेक्ट हय, रेडी हय, करपाक. हय. आतां थंयसर आमी ऑब्जेक्शन हाडनाका, एक क्रशरार घेवन येयले. बरोबर. आतां क्रशरार घेवन येयले काय खंय घेवन येयले, मुद्दम पणजेच्यान फाटोफाट हांगा येयले आमी, बरोबर. म्हणून आमकां कळ्ळें खंय घेवन येयले ते. आतां हांगा परमिशन आसा काय हेका? पळय आमी लोकांच्या प्रॉपर्टीन वचोंक शकना. ना. वी डोंट वॉन्ट टू आणि ट्रान्सपास ते- एनीबडीज प्रॉपर्टी. तेज्या फक्त इतकेच म्हाका म्हणपाचें आसा, आमच्या गोंयकारांच्या टॅक्साचो पयसो स्क्रॅप केलो काय तुमी? आयज गोंयकारांक म्हणटा हांव, हेजें उत्तर म्हाका तुमी दिवचें. आनी हें उत्तर म्हाका कमेंट्स किंवा लायक करून न्हू तर तुमी भायर सरोन दिवपाक जाय. Correct. हातीन मशाल पेटोवपाक जाय आनी त्या मशालीच्या उजवाडान आणि होय बीन टायम आमी गोंयकारा खातीर रोकडोच दिवया. जाता तितलो बेगीन. कारण हे गरज आसा, ह्या आयज गोंयकारांक आयज काळाची गरज आसा. काळाची गरज आसा. काळाची गरज आसा, कितें तरी आणि जावंक जाय. जे दिसा आमी उलो मारतले तेन्ना प्रत्येक गोंयकारान भायर सरपाची भायर गरज सरचो. आसा, जेणे करून गोंयाचेर खरोखरच जर तुका जर एक अभिमान आसा, ज्या गोंयान आपूण जगता, आपूण त्या गोंयान खंय तरी कितें तरी जन्माक आयला, आपूण हे लायफान खंय तरी मुखार गोंय म्हणून पयलें जन्माक येवन, हय. तेजेर खंय तरी तुका एक तुज्या ह्या रिस्पेक्ट आसपाक जाय, ज्या हेजेर तुका येवन भायर सरोन आमच्या वांगडा त्या मशालीक साथ दिवपाक जाय. एक्झॅक्टली. एकान एक त्या दिसा सगळें एक्सपोज केले गेले वतलें. 4 दीस पयलीं इंटिमेशन जातलें, हय. कायदेशीर सगळें जातलें. लोकां कडेन मागता ह्यो सगळ्यो गजाली तुमी स्वता थांबोवच्यो पडटल्यो. आणि ह्या ज्या आमी बसतले आझाद मैदानाचेर, त्या आझाद मैदानाचेर सगळ्यांनी हजेरी लावपाची गरज आसा. एक्झॅक्टली मेळया. हय. देव बरें करूं. देव बरें.